आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाचे माये, आपापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाचे माये, आपापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाचे माये, आपापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाचे माये, आपापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाचे माये, आपापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाचे माये, आपापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाचे माये, आपापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाचे माये, आपापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाचे माये, आपापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलली, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाचे माये, आपापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोश आमकां निवार आमकां एमकोडांतल्या उज्यांतली सगल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर, अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो मिस्तेर. स्वाम जेजू क्रिस्त स्वर्गार वेतोच पाठयलो पवित्र आत्म्याक सिनाकाल म्हणलेले स्वातेर जंय आंकवार मरी आनी आपोस आसले. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलले, सर्वेस्पोर तुझा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलले, सर्वेस्पोर तुझा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलले, सर्वेस्पोर तुझा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलले, सर्वेस्पोर तुझा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलले, सर्वेस्पोर तुझा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलले, सर्वेस्पोर तुझा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलले, सर्वेस्पोर तुझा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलले, सर्वेस्पोर तुझा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलले, सर्वेस्पोर तुझा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदोव आनी सदोवचो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोचो आपूत जेजू. भागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा मोहिमा बापा बापा पुताक पुताक आनी आनी पवित्र पवित्र आत्म्याक. आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां हेमकोणांतल्या उज्यांतली सगल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो मिस्तेर. स्वाम जेजूच्या मरणा उपरांत आंकवार मरी साबार वर्सांनी स्वर्गार गेली. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो आमचो दिसपटो एकदांच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदप आनी सोदो तुजो आपूत जेजू. भाग्यवत मरे देवाचे माये आमच्या खातीर नदी कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदप आनी सोदो तुजो आपूत जेजू. भाग्यवत मरे मरे देवाचे माये आमच्या खातीर नदी कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदप आनी सोदो तुजो आपूत जेजू. भाग्यवत मरे मरे देवाचे माये आमच्या खातीर नदी कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदप आनी सोदो तुजो आपूत जेजू. भाग्यवत मरे मरे देवाचे माये आमच्या खातीर नदी कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदप आनी सोदो तुजो आपूत जेजू. भाग्यवत मरे मरे देवाचे माये आमच्या आमच्या खातीर खातीर नदी नदी कोर कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदप आनी सोदो तुजो आपूत जेजू. भाग्यवत मरे मरे देवाचे माये आमच्या आमच्या खातीर खातीर नदी नदी कोर कोर आतां आतां आमच्या आमच्या मनाच्या मनाच्या वेळार. वेळार. आमेन. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदप आनी सोदो तुजो आपूत जेजू. भाग्यवत मरे मरे देवाचे माये आमच्या आमच्या खातीर खातीर नदी नदी कोर कोर आतां आतां आमच्या आमच्या मनाच्या मनाच्या वेळार. वेळार. आमेन. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदप आनी सोदो तुजो आपूत जेजू. भाग्यवत मरे मरे देवाचे माये आमच्या आमच्या खातीर खातीर नदी नदी कोर कोर आतां आतां आमच्या आमच्या मनाच्या मनाच्या वेळार. वेळार. आमेन. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदप आनी सोदो तुजो आपूत जेजू. भाग्यवत मरे मरे देवाचे देवाचे माये माये आमच्या आमच्या खातीर खातीर नदी नदी कोर कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे थंय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदप आनी सोदो तुजो आपूत जेजू. भाग्यवत मरे मरे देवाचे देवाचे माये माये आमच्या खातीर नदी कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आती आदी आतां आनी आतां सदां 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 काल. आमेन. आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां हेमकोणांतल्या उज्यांतली सगल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो मिस्तेर. आंकवार मोरेच्या मुस्तुकार मुकूट घालो आनी केली तिका स्वर्गा आनी संवसाराची राणी. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालदेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय सा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो आपूत जेजू. भागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय सा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो आपूत जेजू. भागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय सा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो आपूत जेजू. भागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान नमान मरे मरे कृपेन कृपेन बोलले बोलले सर्वेस सर्वेस पोचताय पोचताय सा सा उसऱ्या उसऱ्या मदें मदें तूं तूं सदो सदो आनी आनी सदो सदो तुजो तुजो आपूत आपूत जेजू. जेजू. भागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय सा उसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो आपूत जेजू. भागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा उस्त्रा तूं सुदो आनी सुदोचो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा उस्त्रा तूं सुदो आनी सुदोचो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा उस्त्रा तूं सुदो आनी सुदोचो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा उस्त्रा तूं सुदो आनी सुदोचो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा उस्त्रा तूं सुदो आनी सुदोचो पूत जेजू. बागेंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां हेमकोटांतल्या उज्यांतली सगल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणी काकुतीचे माये तुजगे आमचें जिवीत अमृत आनी भरवंसो. आमी परदेशी वेशी बालकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोंडान आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थना. आमचे दयाल शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोंडवाली आनी मोगाल दुलो बांकवार मरी ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. बागेंती देवाचे माये आमचे पासत माग जेजू क्रिस्तान बासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. पाप साहेबाच्या इंतेसांवा पासत आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तांडीक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस पोर तुजे तांय आसा. अस्तुऱ्या मदें तूं सोदोप आनी सोदोप तुजो पूत जेजू. भगवत मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आती आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां सगल्यांक आयचे मिसाचे भेटेन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता देवाक दिनवासून तियागो फिलीप कॉस्ता हाच्या पयल्या जल्माच्या दिसाक देवाक दिनवासून ही भेट भेट भेटयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. दुसरें इंतेसांव आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या रोजारियो जॉन फेर्नांडीस हाच्या तिसऱ्या वर्साचो उगडास करून देवान ताका सुर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटींत मागुया. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात त्या हेर सगल्या आमच्या बाबा भयणां पासत मागुया. सेल्विना सुआरीस आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. जोकी पेरेरा आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. तांचेरूय देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयज सायबिणीची भेट ह्या गोराब्यांनी जाता. आल्त Chicalim telephone exchange side Leo Rodrigues, Regina Mundi residency, Caetano Fernandes, Dabolim Voldembhat, Natalin, Alt Dabolim Valis side Caitan Antao, Alt Dabolim behind NSD Rosy Alvares, आसोय जेम्स डिकॉस्टा ह्या गोराब्यांचेर सय बिनमायचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक आमी मागुया. आयज कार्लू आकुटीस ह्या भुरग्या भाग्यवंताची आयज परब आयज पवित्र सभा उगडास करता. खेरीत भाशेन सगळे जे कोण वेगवेगळीं संपर्क साधनां मास मिडिया कम्युनिकेशन ह्यो वस्तू वापरतात तांणी बरे भाशेन त्यो वापरूंक तांचेय पासत मागुया. आमचेय फिरगोजेन खेरीत भाशेन ही सर्वीस जाता. हो वावर करतल्या आमच्या भावांचेरूय बीन आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मान्यवंत कार्लूस आकुतीस आपल्या जिवितान जेजूच आसचो हो म्हजो हेतू अशें म्हणटालो. To have Jesus in my life is my only plan. बाबा भयणीनो, आनी दुसरें ताचें म्हणप आसलेलें, the only woman in my life is the Virgin Mary. म्हज्या जिवितान एकूच अस्तुरी आसा ती जावन आसा सायबीण माय. आमच्या जिवितान जेजूक आमी आमचो मुखेली करूंक आनी आमच्या जिवितान ताका खेरीत आमच्या जिविताचो दोनी करूंक आमी दर दिसाक वावरूंक ह्या मिसान खतखत्यान ह्या भाग्यवंताचो आमी खेरीत भाशेन आदार घेवन आमकांय कृपा आनी बोड मागून घेवया आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सुदान सांकवार मरे सगळ्या दुदुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. सुम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सुम्या काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानतात तसल्योच करण्यो करूंक जावं आमचे काळजाचे अंतरे आनी सदां त्यो शेवटाक पावोवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरोदेव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासूर चलयता सासणाच्या सासणाक. बागून पावलून गालेसियेकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आत्मो तुमकां चलयता तर तुमी समर्थी मेकलीं जाल्यांत. कुडीच्यो करण्यो वळखूंक सोंप्यो त्यो ह्यो: प्रोद्वार, कामसार, पोजडेपण, कुड्ड्या देवांची पुजा, गाडयेपण, दुस्मानकायो, वाद विवाद, नाटकाय, क्रोध, झगडीं, दुसंग, पक्ष, कुन्नटकाय, सुंदेपण, पोजडी जागरण आनी असल्यो हेर वस्तू. तुमकां हांवें आदीं सांगलां तशें आतांय शिडकायतां. अशें करतात तीं देवाचें राज जोडूंक पावचीं नात. आत्म्याचीं फळां हीं: मोग, कुशालपण, शांती, सोंसणीकाय, मोयपास, बरेपण, दुसऱ्यांचो विस्वास, दुलोबाय, आपदमावणी. असल्या गुणांचेर आड वसोशी समर्थ ना. जीं कोण क्रिस्ताचीं तांणी अगुणां आनी वंदावण्या बरोबर आपली कूड खुरसार किडायल्या. जर आत्मो आमचें जिवीत तर आत्मो आमकां चलोवन व्हरता तशी चलुया. एकामेकाक चाळून एकामेकाची नाटकाय दवरून आमी पोलको मान जोडूंक आमचे आवडे गोटू न्हय. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या पाटल्यान येता ताका सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो. सगलीं बरोबर म्हणुया. तुजे पाटल्यान येता ताका सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो. जो मनीस नश्ट्यांची बूद घेवन चलना वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी ओ धर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरेंच भागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोस. दीस रात ताचे नेम तो मनान नियाळीत आसा. आमचो जबाब तुजे पाटल्यान येता ताका सोमया जिविताचो उजवाड आसतलो. व्हांवते वालेचे देगेर लायलेल्या रुखाक काला प्रमाणे जातात फळां आनी कदींच बावून पळनात ताचीं पानां. असल्या रुखा वरवीं तो मनीस सगल्यो ताच्यो करण्यो सुफळ. आमचो जबाब तुजे पाटल्यान येता ताका सोमया जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण नश्ट्या मनशांचें अशें न्हय, दुबावीन अशें न्हय. तो कोण जाणूय वाऱ्यान उबून वेता तसलें पळ. बऱ्या मनशांची वाट सर्वेस्पोर राखता पूण नश्ट्यांची वाट निसणटणाक पावयता. आमचो जबाब तुजे पाटल्यान येता ताका सोमया जिविताचो उजवाड आसतलो. उद्गाराक सगलीं उबीं रावया. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हज्या फाटल्यान येतात. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, फारिसेवानो तुमचें कोटा ओडतेल्यांव पारोज आनी सगळे तरेचो भाजी पालो हांचो दावो वांटो तुमी दितात, पूण नीत आनी देवाचो मोग तुमी सोदतात. हे कायदे तुमी पाळूंक जाय आसले आनी तेय चुकोवचे न्हय आसले. फारिसेवानो तुमचें कोटा देवस्थानांनी पयले वयले जागे आनी तिंट्यार लोकांचे सलाम तुमकां जबरूच रुजतात. तुमचें कोटा दिश्टी पडना आनी लोक नोकळो जावन तांचे चलता तसले फोंड तुमी. धर्मशास्त्र्यांनी एकल्यान ताका परती पाडून म्हणलें, गुरुजी अशें उलोवन तूं आमकांय अपमान करता. आनी ताणें अशी जाप दिली, धर्मशास्त्र्यानो तुमचेंय कोटा उखलून व्हरूंक जायनात तसलीं ओजीं तुमी मनशाचेर उखलतात आनी त्याय ओज्यांक एक बोट पर्यंत तुमी लायनात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयचें पयलें वाचप बागयोन पावलोन गालेस्कारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप आमी घेतलां आनी कांय बरें वाचप आमी आयचें घेतलां. तेन्ना आमी मान्यवंत कार्लूस आकुतीस, ब्लेसड कार्लूस आकुतीस हाचो आज आमी उगडास करता. 15 वर्सांचो लुकेमिया जावन बाबा भयणीनो हो तरणाटो सोंपलो आनी साधन ताणें संपर्क साधन हाचेर ताणें उदीक आनी उदीक जेजू दुसऱ्यांक दिवंक तो वावुरलो. ताची थोड्यो वस्तू कोट्स ताचे आपल्या जिवितान ताणें अशें म्हणलेलें आसा, to be always close to Jesus that's my life's plan. वय आपूण न्हय पूण जेजू आपल्या जिवितान, not me but God that is my plan. आनी आयच्या पयल्या वाचपान आमकां तावें जाता, कित्याक बागयोन कार्लूस आकुतीस म्हणटालो, all of us are born as originals but we die as photocopies. आनी आमच्या जिवितान अशेंच जाता. आमी जायते फावटी देव आमकां सगल्यांक आपल्या स्वरुपान, आमकां आपल्या रुपड्या, आपल्या रुपकारा सारको आमकां ह्या संवसारांत धाडटा, पूण घडयेक आमी ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी मिसळ जावन आमी मागीर नोस्ती आनी दुसरें जिवीत जिवन आमी जायते फावटी देवाक मानता तसलें जिवीत जियेना आनी अशें आमचें जिवीत आमी नरकांत घालूंक पावता. हाका लागून आयचो जबाब काय बरो आमी घेतला, तुजे फाटल्यान येता ताका सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो. आनी भाग्योंत आयचो आमकां शिकयता, जेन्ना ताका गोमलें आपल्या जिवितान आपल्याक कॅन्सर आसा, ताणें आपल्याक जाता ते भाशेन जेजू दुसऱ्यांक दिवंक तो वावुरलो. आनी अशें म्हणटा आसतना तो म्हणटालो, to be always close to Jesus, that's my life's plan. म्हणटकूच तो म्हणटालो, खुशालकाय केन्ना येता आमकां? जेन्ना आमी आमकांच पळयता तेन्ना आमकां बाबा भयणीनो अदीक आनी अदीक दूख येता. Sadness is looking at ourselves, happiness is looking towards God. आमी जेन्ना देवाक पळयता, आमी अदीक आनी अदीक देवाचेर लक्ष घालता, तेन्ना की आमकां अदीक खुशालकाय येता. आनी हेच भाग्योन पावलो आयच्या पयल्या वाचपान आमकां काय बरें सांगता, कुडीच्यो करण्यो वळखूंक सोंपें त्यो येव पोरदुवार, कामसार, पोजोडपण, कुड्ड्या देवांची पुजा, गाडयेपण, दुस्मानकाय, वाद विवाद, नाटकाय, क्रोध, झगडीं, दुसोंग, पक्ष, कुन्नाटाय, सुंडेपण, पुजडी, जागरणां आनी असल्यो हेर वस्तू. तो तुमकां हांवें आदीं सांगलां तशें आतांय शिडकायता अशें तो म्हणटा, देवाची राज जोडूंक तुमी पावची नात. म्हणटच देवाचें राज आमी कितें जोडूंक आमकां गरज, दिसपटी आमचें ध्यान मन आमी देवाच्या राजाचेर घालूंक गरज. आनी तो म्हणटालो, आमी जेन्ना भाग्योंत आपल्या जिवितांत म्हणटालो, दिसपटी जेन्ना मिसाचे भेटेन आमी येता आनी जेजूक आमी शेवता, तेन्ना अदीक आनी अदीक आमी पवित्र जावंक पावता. पवित्रपणाच्या मार्गार आमी चलता. अदीक आनी अदीक ह्या संवसारांत आमी आमकां पवित्रपण जोडून घेता. इंग्लीश भाशेन अशें आसा, the more Eucharist we receive, the more we will become like Jesus, so that on this earth we will have a foretaste of heaven. बाबा भयणीनो, the only thing we have to ask God for is in prayer is the desire to be holy. आनी खरेंच पवित्र जावंक आमी मागण्यांत जेजूक अदीक अदीक आमी मागूंक गरज. आनी हें आमकां आयच्या वाचपान कांय बरें मेळटा. आत्म्याचीं फळां ही मोग, खुशालपण, शांती, सोंसणिकाय, मोयपास, बरेपण, दुसऱ्यांचो विस्वास, दुलोबाय, आपदमावणी. आनी कांय बरीं उतरां बाबा भयणीनो आमकां मेळटात. जितलो तूं आपल्याक दमायता, जितलो तूं आपूण दुसऱ्यांक दुसरे मोग दिता, जितलो तूं आपल्या जिवितान बाबा भयणीनो अदीक सोंसणिकायेन जियेता, जितलें बरेपण आनी दुसऱ्यांचो मोग तूं करूंक वावुरता, देव तुजे वरवीं आपूण प्रसंग जावंक पावता. आमी जिवितान आमकां न्हय पूण ह्या जेजूक परगटूंक दर दिसाक वावरूंक गरज. भाग्योन ह्या मानेवंत कार्लोस आकुतिसान आपल्या जिवितान हेंच केलें. जेन्ना आपल्याक कॅन्सराची पिडा आसा म्हूण गोमलें, जेजूक घेवंक दर दिसाक तो वावुरलो. आपूण न्हय पूण जेजू आपल्या सवें जियेता, आपूण न्हय पूण हो जेजू म्हजे सवें आसचो हें ताचें धोरण जालें. आनी हाका लागून दर दिसाक हो कोमिन्यांव जेजू क्रिस्त प्रसाद घेवंक बाबा भयणो तो वावुरतालो. काय बरें क्रिस्त प्रसादाक आमी तें गायन म्हणटा, हांव न्हय पूण देव पुतू म्हजे सवे जेजू. बाबा भयणो, आमी जेन्ना देव पुताक आमी घेता, आमचे सवे तोच देवपूत जियेता, आमचे सवे हो देवपूत राज करता. आज ह्या भाग्यवंताची आमी उगडास करतना बाबा भयणो, ओतुमराची 10 तारखेर खेरीत भाशेन आसिसी फिरगोजीन ताका मान्यवंत म्हूण पाप साहेबान परगुटलो, तेन्ना ताचें उदाहरण आमकां दिलें आनी म्हणलें तरणाट्यांनी ताचें उदाहरण घेवचें, कित्याक जिवितान जायते फावटी आमी बरें करता पूण आमच्या जिवितान स्वर्ग आमच्या दारार आसा. Jerusalem is right at our doorstep अशें तो म्हणना. आमी हो स्वर्ग बाबा भयण आमचे दोळे उगडून पळोवंक गरज. म्हणटच do not be afraid अशें तो म्हणटालो, because with the incarnation of Jesus death becomes life And there is no need to escape. In eternal life something extraordinary waits for you. म्हणटच आमकां उत्तम जिविताची दास्ती तोच पुनः जिवन जाल्लो जेजू दिवंक वावुरता. आमी कितें भाशेन ह्या उत्तम जिविताक सदांच बाबा भयणीनो आमी उमेदीन आमच्या जिवितान प्रयत्न करूंक वावरुया. Continuously ask your guardian angel for help. Your guardian angel has to become your best friend. हीच कृपा आयच्या मिसान दर दिसाक आमकां मागून घेवया आनी ह्या तरणाट्या भाग्यवंताक आमचो खिरीत भाशेन मदिस्ती करून आमी अदीक आनी अदीक जेजूचे वांगडे जावंक आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. गायन घेवया C20, page number 36, C20. म्हज्या भाव भयणीं म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भक्तीन घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उद्देशी आमकां सर्गीच्या आनंदाक पावय. हे आमी मागता तुज्या अपुरबायेच्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवेदार आनी सासणाचे देवा, सूर काडयान सूर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कूड तुवें रचलें, ताचीच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना अनुदान करता तुजी सेवा तुमी तुका वाखाणटा. तारोण मेळोली तुजी पोरसा स्वर्गार एका ताड्यान तुका दिन वाचता तुज्या संतां भक्ताची सभा. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 तलवारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार पडल्या तुज्या वैभवान. उन स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांव येता ताका सोय, उन स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वयचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुड पोरगोटुया तुज्या कुसांनी फुलोची बंदपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्लेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती चपोती बागेवन सुसे बागेवन धरून दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर कार्लूस आकुतीस ह्या मानेवंत भक्ता बरोबर आमकां सासणाच्या सुखान पावय. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपुद्वेदार बापा सर्वंदून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. The more Eucharist we receive, the more we will become like Jesus, so that on earth we will have a foretaste of heaven. Baba Budino, by standing before the Eucharistic Christ, we become holy. ही जावन आसली उतरां आमच्या ब्लेसेड कार्लोस आकुतीसाची. आमच्या जिवितांत उदीक आनी उदीक आमी पवित्र जावंक त्या जेजूक आमी घेतना जेजून शिकयलेलें मागणें सगळीं बरोबर आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तांणी फुडें दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान अतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिसका जे खुशी परमें तुका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेतान रासूर चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचेय सव्या आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटा ती शिरेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र तूं संस्कारान भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोद मानता. हांव सोद मानता. सगळ्या वस्तून हांव सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक हे घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवंक संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आकोच आनी आकीच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. उबी रावया, प्रार्थुया. मोहिमेवो देवा आमच्या बापा, जेजूच्या अवमळी कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक अर्दीक सोपूर्णायेन ताच्या देवसैमांत आमकां वांटो दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सव्या आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. ब्लेसेड कार्लोस आकुतिसा भाशेन आमी म्हणूंक not me but God. आमच्या जिवितान अदीक आनी अदीक पवित्रपणान आमी जिवंक दर दिसाक वावरूंक, because Jerusalem is right at our door step. हेंच मनान धरून क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नोवेनाची मागणी. सास्वत आदाराचे माये, सास्वत आदाराचे माये, पळय म्हाका पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एक आकुतीचे माये एकाकुटीचे माये चुरचुरे कोर म्हजे चुरचुरे कर म्हजे हांव आयकता हांव आयकता सगल्यांनी तुका सगल्यांनी तुका पाचारलेली पाचारलेली आसऱ्या आसऱ्या आनी परवाशा भरोशा पातक्यांच्या वाक्यांच्या जातोर जातोर म्हजो आसरो आसरो आनी म्हजो बरवासो म्हजो भरवंसो पाव म्हाका पाव म्हाका मोगा पासत पासत जेजू क्रिस्ताच्या क्रिस्ताच्या उगड तुजे तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक दुर्बळ पातक्या जो येता जो येता आनी आपल्याकूच आपल्याकूच भेटयता तुका भेटयता तुका तुजी सासनाची सासनाचो चाकून कोशी चाकून कसो हांव आशिर्वाद हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता दिता दिलो देखून म्हाका देखून म्हाका ताचे काकुतीन काकुटी अविस्वास विस्वास तुजे तांय तांय कात्री कात्री जशें हांव हांव सोत मानता मानता म्हज्या सासनाच्या सासणाच्या साल्वासांवाची साल्वासांवाची कोटा कोटा जायते पावटी आदी आदी निर्भागी जावन जावन पडली पडलो कित्याक कित्याक हांवें तुका तुका उलो केलो ना हांव जाणा तुजे मजती हांव जैत व्हरतली वतलो हांव जाणा तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकाचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो ओ तोर वर्तता उपकार जो मागता तुजे तांय. आनी हांव प्रातून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूं अदीक करून एमकोणाच्या चपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माये आदार म्हाका दी सास्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक आमेन. सास्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्या पासत विनंती कर. नमान मारे कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुझे तांयसा असुरामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सास्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्या पासत विनंती कर. नमान मारे कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुझे तांयसा असुरामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सास्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्या पासत विनंती कर. नमान मारे कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुझे तांयसा असुरामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यंती मारये आदार दी उत्कृश्टाक सांपडलोल्यांक मजत कोर अस्कोत कालजाच्या माग पोरचे पासून जा शराती देवाच्या मुण्यारांची विनोद कोर सगल्या देवाक पेटयलोल्या अस्तुऱ्या पासत फावो कोर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासनाचो आलाशिरो. तुका केले आमचो आश्रय सायबिणी आदार दिनार गरजांत आनी दुखी कोंतिनी. प्रातुया सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूं सदांकाल फोड तुजे सोडवणीचो तुजो जियेताय रासूच चलयताय सासनाच्या सासनाक. थोडो वेळ उगी रावना. जी कोण पिडेंत आसात, जी कोण आपल्या खातीर मागूंक लायतात, जी आमची बाबा भयणां कोश्टवतात, जी जेजूक नाकारतात, आपल्या जिवितान नुस्तेपणान जियेतात, तांचे खातीर आमी मागूया. आमचो आदार सोम्याच्या नांवार. सोम्या म्हजें मागणें आयक. सोमी आसूं तुमचे सवे. प्रार्थना तुका सोम्या देवा ह्या तुज्या चाकरांक फावो सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती नोंदवंत आदारान भागयोवन सदांच आंकवार मारयेची ती निवारूंक ह्या काळाच्या कोंतींतली आनी भोगूंक पावो सासणाचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं, तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जोटूण करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेतान रासवट करता सासणाच्या सासणांक. सासवत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवेदा देवाचें बेसांव बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे वयर देवान सदां काल तोगू. गायन घेवया T 21 page number 213 T 21.